2015 ताच्या प्रमाणे पयलो पर्स्पेक्टीव प्लॅन येता, म्हणजे दुसरे भाशेन ताका विजन प्लॅन म्हणटात. ताच्या उपरांत रिजनल प्लॅन, उपरांत डेव्हलपमेंट प्लॅन अँड लँड यूज पॉलिसी फॉर द स्टेट. आनी हें सगळें पयलें थाऱ्यार घातल्या उपरांतूच मागीर मायक्रो प्लॅन ऑर सिटी प्लॅन ऑर दुसरे भाशेन आमी ताका ODP म्हणटा तो करचो आसता. पूण हांकां त्यो गायडलायन सांबाळपाक नाका, कारण त्यो गायडलायन सांबाळल्यो वा पाळल्यो जाल्यार मागीर 73rd and 74th कॉन्स्टिट्युशनल अमेंडमेंट तांकां पाळचो पडटा. म्हणजे सगळ्यांक बराबर घेवनूच प्लॅन करचें आसता, पूण तांकां तशें करपाक नाका. आतां आमी कितें डिमांड करता? वी वॉन्ट सिटीज अँड ह्युमन सेटलमेंट इन्क्लुसीव, safe, robust and sustainable. The first slide is next. आता हो एक दोंगर 2016 हे मनोविकास इन्स्टिट्यूट आसा ते सायडीक दोंगर आसा तो 2016 पळय तो बरो ग्रीन आसा. आनी ह्या न्यू प्लॅनान अर्दो दोंगर तेमी ऑलरेडी तांबडो केल्लो आसा. सेटलमेंट झोन म्हणजे गोंयचें पॉप्युलेशन इतलें फास्ट वाडटा काय, आनी आतांच आमी हे आमचे दोंगर काबार केले जाल्यार आमचे फुडले पिळगेचें कितें, न्यू जनरेशनाचें कितें? रिवर्साल लो लायन एरिया थंय तेमी कमर्शियल झोन दाखयल्ले आसा. एग्रीकल्चर लँड ऑफशोर लँड थंय कमर्शियल झोन दाखयल्ले आसा. दामोदर कॉलेज अँड कोलवा रोड ताच्या मदें बेनावली सायडीन शेतां आसा. त्या शेतां मदल्यान 20 मिटराचो न्यू रोड दाखयला. वायट पणजे पाटो लो लायन एरिया कॉन्क्रीट जंगल आयलां. तेच भाशेन बेनावली सायडीन कॉन्क्रीट जंगल येवपाचो प्रयत्न चालू आसा. वॉट अबाउट ट्रॅफिक सिच्युएशन इन मारगांव? पॉप्युलेशन वाडलां, रस्ते पावना, वाडोवपाक जाय, पूण बिल्डरांक जाय जाल्यार रस्ते व्हड आसात ते पासून ते नॅरो करून दाखयता. हे नावेली ब्रिजा कडेन एक्झिस्टींग रोड 20 मिटर्स, पूण आतां न्यू प्लॅनान तेमी 10 मिटर दाखयला. वाय? टू फॅसिलिटेट कन्स्ट्रक्शन. अशें अनप्लॅन डेव्हलपमेंट करून नाका जाल्ले लँड अमेंडमेंट करून ते गोंयकारांच्या नेणारपणाचो फायदो काडूंक लागल्या. रिमेंबर, इलेक्टोरल बॉन्ड्स अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून डिक्लेअर केल्ले आसा. आनी जरी तर एक फावट गोंयकार जागे जायत जाल्यार हे सगळे नाका जाल्ले लँड अमेंडमेंट करतात ते अनकॉन्स्टिट्युशनल म्हणून आमच्यांनी दाखोवपाक जाता. ना जाल्यार थोड्याच तेंपान गोंयकारांचेर जे भुंयांकूळ अदृश्ट येवपाचें आसा ताचो उडगास करुया. आमच्या गोंयांत आदी गोंयच्या एक गांवांत सुमार 30 वा 40 घरां आसतालीं. फॉर एग्जाम्पल, हांव ल्हान आसलो तेन्ना आमच्या गांवांत वर्साक एक फावटी सायबीण भोंवताली आनी 30 दिसांनी ती सायबीण परती वयताली, म्हणजे 30 घरां जालीं. गणेशा टायमार 11 गणेश पुजताले, म्हणजे आमच्या गांवांत 30 आनी 11 टोटल 41 घरां आसलीं. आयज एका गांवांत एक हावजींग प्रोजेक्ट येता जाल्यार त्या एकाच हावजींग प्रोजेक्टान शिमऱ्यांनी फ्लॅटां येतात आनी ते एक फ्लॅटाचो प्रायस मिनिमम 80 लाख 90 लाख जाल्लो आसा. आतां एकलो पोंबुरकाराचो सांगतालो की तांच्या गांवांत 400 विला येतात म्हणून. त्याच बरोबर 400 स्विमींग पूल येतात. तर ते गांवच्या कितल्या गोंयकारांक ही म्हारगेली घरां घेवपाक तांकां परवडटलें? 2 जाणांक घोडे 4 जाणांक ओ मे बी नो बडी. म्हणजे खरेच तेंपान एका गांवांत 1000 घरां आसल्यार त्या 1000रांतलीं 900 घरां भायल्यांची आसतलीं आनी फक्त 100 घरां गोंयकारांची आसतलीं. उपरांत ते गांवचे पंच, सरपंच, MLA भायले
आनी आमची भुरगीं आपल्याच गोंयांत दुसऱ्यांची गुलाम जावन पडटलीं. आनी हें एक गांवांत ऑलरेडी सुरू जालां. तर गोंयकारांक आनी खूब उरलां कितें? हांव म्हणटलो डू नॉट गिव अप. फॉर एग्जाम्पल, आयज तुमी सगळीं हांगा आयल्यात ती कित्याक आयल्यात? कोण पयशे मांडटलो फुकट सोरो चिकन दितलो म्हण येवंक ना. अँड रिमेंबर 1967 गोवा ओपिनियन पोला टायमार तुमच्या सारक्या गोंयकारांनी एकठांय येवन गोंय सांबाळलें तेच भाशेन. इफ वी आर कमिटेड वी कॅन डू इट अगेन. लेट्स डू इट. गॉड ब्लेस यू.